आयज त्या हॉस्पिटलाची खऱ्या अर्थान गरज असली की बेगीतल्या बेगीन जावची ताचेर तुम्ही थोडीशी म्हणजे जर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हांगा सुरू जाता आणि त्याच गतीन इलेक्ट्रॉनिक सिटी खरें जावंक जाय आसली. एकाच दिसा देशाच्या पंतप्रधानान दोनांयचे फावंडेशन करून फावंडेशन घातलेले. घातले पूण तो वचूं शकलो कित्याक? एअरपोर्ट फुडें कित्याक वचूं शकलो? ते प्रायव्हेट कारण कंपनी एअरपोर्ट हो प्रायव्हेट कंपनीची जबाबदारी आसा. तांच्यांनी भितर हजारो कोटी घातलेले आसा. पूण इलेक्ट्रॉनिक सिटी फुडें गेली ना. पंतप्रधानान एकाच दिसा घातल्या. पूण कांय नजो. पयर ताणें हांगा आयिल्ले कडेन घोशणा ज्यो 2-3 केल्यो तेतून एक म्हत्वाची घोशणा पालकमंत्री. आपूण पालक मंत्री आसा. आतां पालक मंत्री म्हणून तेणें स्वताक म्हटल्या मुळे तांची आतां लोकांकय आमच्या सारक्या सर्वसामान्याकय पालक मंत्री आमचेर उपकार करा, आमचेकय हें सहानुभुतीची दृश्टी दवरा आनी हांगासरले प्रोजेक्ट आसात ते बेगिनात बेगीन पूर्णत्वाक हाडा. हांगा उदकाचो प्रोजेक्ट आसा. हांगासरली ही कम्युनिटी हेल्थ सेंटर लिंक टू गोवा मेडिकल गोवा कॉलेज मेडिकल. हेल्थाक दितें. आतां ते फुडें कितें करतात हांव नको. आमी सुरू केल्ले जे घेतलेलो प्रोजेक्ट हो गोवा मेडिकल कॉलेजीक लिंक करणारो. म्हणजे आतां जे सादारणपणे पेशंट कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तुवें घेतात हेल्थाच्या तितल्यान मातसो सिरियस दिसलो जाल्यार म्हापशां धाडटात. म्हापशेच्यान GMC तशें करचें पडची नासली. हांगा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ऑफ GMC आसा. समजलें? कितलें काम सोंपें जावपाचें. GMC वयलो ताण कमी जावपाचो. 12 OPD आसात थंय GMCत आसात तसल्योच. पूण त्यो उब्यो जाल्यो म्हणून जायना. इच्छाशक्ती लागता आनी त्यो उबे करपाची. एक आमदार कमी पडलो. आतां दुसरो आयिल्लो आसा. ताणें तरी तें सरकार कडल्यान करून घेवचें आनी मुख्यमंत्र्यान तरी एकतर्फी घोशणा केल्या की आपूण आतां हांगासरलो पालक मंत्री म्हणून. त्यामुळे पालक मंत्र्यान हेची पूर्तता करची. पळय आतां उजगाटन जावन तें आतां बंद पडलां हें सगळ्यांक खबर आसा. थंय गोरवां सुणी भोंवतात तिवूय सगळ्यांक खबर आसा. म्हणल्यार आतां प्रश्न कितें जाला की कितें जाल्लें तें नाका. आतां आमकां एक पालक मंत्री मेळ्ळा जो स्वता गोंयचो CM आसा. सो तेका लागून आमची अपेक्षा वाडल्या आनी म्हाका दिसता की तो मुद्दम आपूण पर्सनली तेजेर लक्ष घालतलो आनी जाता तितले बेगीन तेजें कार्य सुरू करतलो. पूण एकूच वायट कित्याक दिसता की येदी व्हडली 52 कोटीची इमारत आनी आयज थंय गोरवां बसतात सुणी बसतात आनी एक दुख्ख अशें दिसता की उजगाटन करूनय जर तें बंद पडलां जाल्यार तेजो अर्थ कितें ह्यो समजना. इतलेंच. मागचे जे पयलींचे जे आमदार असले तांच्यांनी त्याचे उद्घाटन केलेले मोठो गाजाबाजा जाल्लो. पण कित्या खातीर केल्लेले अशें दिसता तुमकां ते एकंदरीत? ना तेन्ना ती निवडणूक आसलेली आनी तेन्ना असलें उजगाटन खूबच जाय आसलें. पूण जेन्ना एक हॉस्पिटलाचें उजगाटन जाल्लें तेन्ना आमकां अशें दिसलेलें की आतां तें सारकें वेवस्थीत सुरवात जातली. म्हटल्यार तोवूय निमाणो एक इलेक्शन स्टंट जावन पडलो आनी तेजो आयज तुमकां प्रत्यक्षान जर थंय वयशात जाल्यार तुमकां अनुभव येतलो.